आयज आमी कुडचडे मतदारसंघा भितर आसात आनी फाटींच कुडचडे मतदारसंघा भितर एक धडाधडीचो एक युवा आमच्या पक्षा भितर प्रवेश केल्लो, तो म्हणल्यार बाब दत्तराज रावत देसाय. आनी हो फाटलीं साबार वर्सां सामाजीक क्षेत्रा भितर काम करता. वेगवेगळे कुडचडेचे विशय हे सरकाराच्या मेरेन पावयता, लोकांचे विशय सरकारा मेरेन पावून ते जाता ते पद्दतीन सोडोवपाचो हो एक प्रयत्न तो करतालो. अशा वेळार आमकां दिसलें असले युवा आमच्या पक्षां भितर प्रवेश करपाकूच जाय, पूण फाटींच आमच्या पक्षाक ताणें प्रवेश केलो. प्रवेश केले उपरांत पक्षाक बळकटी जर मेळटली जाल्यार आमी ऑर्गनायजेशना भितर हात घालपाक जाय आनी ऑर्गनायजेशन जर घट करतलें जाल्यार ब्लॉक आसपाकूच जाय. त्या दृश्टींतल्यान आमी काम करताले. म्हणून आयज आमी आमचो कुडचडे मतदारसंघाचो आमी ब्लॉक डिक्लेअर करतात. आमचे ब्लॉकाचे प्रेसिडेंट बाब आमी विशालाक अपॉयंट केल्लो आसा. वायस प्रेसिडेंट म्हण सलील गांवस देसाय, वायस प्रेसिडेंट म्हण नाईल मोहम्मद शेख वा अनेक वायस प्रेसिडेंट केला आमी सॅम्युअल मॅनेजीस. जनरल सेक्रेटरी म्हण ॲडवोकेट विराज नागेकाराक केला आनी सेक्रेटरी म्हण वॅलेरियो डिकॉस्टाक आनी ट्रेजरर म्हण गौरीश पेडणेकराक केले आसा. त्याच बरोबर आमी खुबशे मेंबर, एक्झिक्युटीव मेंबर आमच्या ह्या ब्लॉकां भितर घातले आसात. ओंकार रावत देसाय, एंटोनी मॉरियस, नरहरी विशांत देसाय, बरसात नायक, जयस गांवस देसाय, निशांक शेट मापारी, सूरज पीटर फेर्नांडीस, मार्टिनो लुईस, एडविन पेरेरा, किरण शिवा देसाय, महादेव रावत देसाय, मारिना सिल्वा, सारा डिकॉस्टा, सुधीर नाईक देसाय, जॉसन फेर्नांडीस, दर्शन देसाय, रोक डिकॉस्टा आनी जेमी फेर्नांडीस, जेमी फेर्नांडीस आनी निलेश च्यारी. आतां फुडल्या 6-7 म्हयन्यांनी इलेक्शन आसा. अशा वेळाचेर संघटना बांदून घट करप आनी वेगवेगळे विशय खास करून कुडचडे मतदारसंघा भितर आमी ते चालीक लावप. तशें पळोवपाक गेल्यार कुडचडे हो एक ल्हान मतदारसंघ. हातूंत भितर 2 पंचायती आनी एक म्युन्सिपालिटी येता. एक शेल्डे पंचायत आनी एक असोयडा पंचायत आनी काकोडा कुडचडे नगरपालिका. आतां ह्या समयाचेर हांव विशाल बाबाक हे आमचे पार्टीचे पुराय ब्लॉक हांव दिता. राहू राहू तसो विशाल बाब हो ह्या मतदारसंघा भितर खुबशे विशय सातत्यान मांडटा, आवाज करता. हालींच जर तुमी ताजो एक व्हिडिओ पळयत जाल्यार एका पोटतिडकीन जेन्ना रस्त्याचें काम अर्दवट परिस्थितीक सरकारान दवरलें, ताणें बोवाळ मारतगेच सरकारान एका वरा भितर तो जो रोबोर जो रस्त्या कुशीक घातलो ताका वेवस्थीत तो सारको केलो. म्हणजे विशाला सारको ब्लॉक प्रेसिडेंट आमकां मेळ्ळा म्हणजे आमचें भाग्य. आनी म्हाका पुराय खात्री, पुराय विश्वास आसा विशालाच्या अध्यक्षकाला सकल आनी दत्तराजाच्या मार्गदर्शना खाला कुडचडे ब्लॉकाचें काम खूब गतीन गोवा फॉरवर्डचें मुखार वतलें. आनी हांव ह्या वेळाचेर इतलेंच म्हणून विशाल बाबाक आमी सगळ्यांनी चल या फुडें आनी ह्या समयाचेर तूं 2 शब्द संबोधीत कर. पयल्या सुवातेर सगळ्यांक कालच्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या जाग्यार आशिल्ले दोन एकले आमचे पार्टीचे एक फुडाकारी आयज कुडचड्या भितर तशेंच चोवपाक गेले जाल्यार कितले वर्सां आसून कुडचडे आल्लो ते पयलीं भाशेन कांयच ना. आनी कुडचडे इतली पाड परिस्थिती जाल्ली आहा. इतले वर्सां जो चोयत गेले जाल्यार
दर एका टायमार कुडचडकारांनी रस्त्यार येवची पडटा, पावसाच्या टायमार जावं गिमाच्या टायमार जावं खंयच्याय टायमार लोकांक झगडचेंच पडटा. हे काल पयसून जायना, हे कितलीं वर्सां 2017 म्हाका उगड आसा त्या भाशेन आमी चार रस्त्या कडेन ज्या टायमार चार रस्तो आंबेडकर सरकार बांदताले त्या टायमार पासून आमकां रस्त्यार येवन उबे रावपाक पडलें. दुसऱ्या सुवातेर बायपासा खातीर आमकां रस्त्यार येवन झुजचें पडलें. चवथे सुवातेर हिंगा कोळश्याचो कितलो व्हडलो ह्या जाग्यार रेल्वेंतल्यान हिंगा आमच्या न्हंयतल्यान कोळसो येता. तेच आमच्या दत्तराज बाबान जायत्या जोगोण आतां कितलेशे आतां बंद जाल्ले आसा येता ट्रॅक्यो. बट ऑलवेज कुडचड्यार आवाज काड बगर कांयच जायना. जायत्यो पाट्यो कुडचड्यार आयल्यो आनी गेल्यो. पूण हांव पयल्या सुवातेर हांव खरेंच काळजा मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, आमची गोंयची पार्टी गोवा फॉवर्ड जी गोंयकाराची आनी ही पार्टी गोंयकारान फुडें व्हरपाची ही असली पार्टी आयज आमच्या मुखार येयल्ली आसा आनी आमी सगळे एकवटान आसा. त्याच भाशेन सगळे जायते जाण आमचे गांवचेच भाव खुशालकायेन कितें तरी कुडचड्या भितर बरें करपाचें तांचें मन आसा आनी फुडाकारी घेता आमचो बाब दत्तराज बाब. तेज्या फाटल्यान आमी आसा. कितें तरी बरेंपण करपाक जाय, कित्याक कुडचडे इतले वायट परिस्थितीन आहा तें सांगपाक म्हाका जाल्यार खरेंच एक आतां लॉ दिसता. एक रस्त्याच्या आटेंतल्यान जावं एक हेल्थ सेंटर त्या देवळा बांदला, नो यूज. पयल्या सुवातेर बस स्टँडाची ती परिस्थिती पळयल्यार कितले वर्साचे आहा तशेंच आसा. उलोवपाचें जायतें आसा पूण हांव चड वेळ घेयना. पूण आमी एकवटान गोवा फॉवर्डाचे दर एकले वांगडी आमचे दर एका तरणाटे यूथ कुडचड्या भितर आमी मुखार वतले आनी बऱ्या भाशेन आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. आमी ही झूज ही पार्टीची झूज न्हू पूण एक गोंयकाराची झूज. हांव हें म्हणपाक सोदता, गोंयकाराची झूज एक एक तरणाट्यांची एक एक जाणटेल्या वो आमच्या जाल्ल्या एका भुरग्याची पळय झूज म्हळ्यार जाता. कित्याक ह्या सरकारान जें कितें करून दवरलें आहा गोंया भितर तें आनी उलोवपाचें ना पयल्या सुवातेर. कित्याक इतले पाळ आनी जाल्ले आसा, करप्शनाच्या हातींतल्यान इतले फालतुरगिरी चल्ली आसा. खरेंच काळजाक दूख भोगता आनी लॉस भोगता. त्याच खातीर आमी एकवटान मुखार वतले आनी कुडचडे आमी बऱ्या भाशेन झुजोन आमी कुडचड्यांक गोवा फॉवर्ड म्हणटा ती आमी कॅन्डिडेट आहा आमचो दत्तराज बाब जावं फुडारी आमी एकवटाक काम करतले. देव बरें करूं. सगळ्या जमिल्ल्याक म्हज्या प्रेस भावांक येवकार दिता हांव. विशालान म्हणलें की म्हाजे फाटल्यान सगळे आसतले म्हणून. ते फाटल्यान रावपाचें म्हणटा तें आमचें न्ही, तें आमच्यो बाकीच्यो पार्टी आसा पळय, BJP धरतो ह्यो बाकीचे नॅशनल पार्टी तेंचें. आमचें गोवा फॉरवर्डाचो मोटो म्हणल्यार आमी फाटल्यान कोणाक दवरना, आमी खांद्याक खांदो घालून मुखार वता. सो हांव जेन्ना मुखार वतलो तेन्ना हांव म्हजे सगळे भाव कोणूय आसूं, तो खंयच्याय समाजांतलो आसूं, कोणूय आसूं, जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव, सगळ्याक खांद्याक खांदो लावन आमी मुखार वतले आनी जो आमचो प्रॉब्लेम आसा, सोशल प्रॉब्लेम जावं, इकॉनॉमीक प्रॉब्लेम जावं, रिलिजियस प्रॉब्लेम, कसलो एज्युकेशनल प्रॉब्लेम, हो सगळो प्रॉब्लेम जो आसा तो आमी सगळे एकमेकान एक बरोबर मेळून आमी हो प्रॉब्लेम सॉल्व करतले. आतां कुडचड्या वेले उलोवपाक गेलो जाल्यार कुडचड्यार इशू ना असो कांय ना. आमकां सेफ्टी इशू, आमकां एनवायरमेंटल इशू, आमकां ना असो कांय ना. आमकां पोल्युशन दर तूं, आमकां कितें एक वस्त बरी आसा अशी कुडचड्यार कांयच ना. हेल्थ फेसिलिटी सारक्यो ना. विशालान सांगलें तशें आमचें येदें व्हडलें हॉस्पिटल बांदून दवरलां. हॉस्पिटल इनॉग्रेशन केल्यार 2 वर्सां जावना. पयर हांव कोणा तरी घेवन हॉस्पिटलांत गेल्लो, आमचे स्टॅरकेज वयले टायल्स बी सगळो म्हणून गेल्या. समज एक मनीस कोण दुयेंत जालो आनी ताका ब्लड टेस्ट करपाक गेली, ताका ब्लड टेस्टा अपॉयंटमेंट मेळटा 1 म्हयन्यान. तेन्ना म्हळ्यार एक तर तो मनीस बरो जाता, ना जाल्यार तो मनीस मरून वता. असली परिस्थिती आज कुडचड्यार जाल्ली आसा. एवरी डे आतां आमी तेच उलयताले, फाल्यां इशू खंयचो घेवप, कित्याक फाल्यां एकच दिसा 3-4 इशू आसा. आज आमी लायटीचो इशू घेतलो, फाल्यांच्यान म्हळ्यार कितलेशे इशू आसा. ते इशू आतां कसो सुटावो करप, कित्याक इलेक्शनां पळोवपाक गेल्यार आमच्या फुड्यान 180 दीस उरल्या. सो आमी सद्या इलेक्शनाची तयारी आमची सायडीन दवरून ते इलेक्शन मागीर पळोवया म्हणून आमचे जे पब्लीक लोकांचे जे इशू आसा तांकां आमी प्रायोरिटी दिवन आमी मुखार सरता. बाकीच्यो जर तुमी सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी पळयल्यो त्यो फक्त तांच्या ऑफिसान वचून, ना जाल्यार इलेक्शन बेस्ड कॅम्पेनींग चालू आसा तेंगेली. इलेक्शन तकलेन दवरून आपूण मतदाराक कसो एट्रॅक्ट करतलो हाजेर कॅम्पेनींग तेंची चालू आसा. ऑन द कॉन्ट्ररी आमी कितें करता, आमी रस्त्यार देवन आमकां कांयच एट्रॅक्ट करपाक तसलें कांय ना, पूण रस्त्यार देवन लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसा ते सुटावो करपाचो आमी आज ट्राय करता. सो हेका लागून
आतां खूब जाण विचारता गोवा फॉरवर्ड कित्याक काय म्हणून. गोवा फॉरवर्ड कित्याक आज जी तानाशाही भाजपाची चल्ल्या भारतीय जनता पार्टीची, ती जर तानाशाही आमी मोडून हाडटले जाल्यार आमकां एक स्ट्रॉंग नेतो जाय आनी एक स्ट्रॉंग पार्टी जाय. आनी म्हाका दिसता बा विजय सरदेसाय इतलो स्ट्रॉंग नेतो आज आमच्या गोंयांत कोण ना. आमी काँग्रेसीचें नेतृत्व पळयलें, आमी बीजेपीचें नेतृत्व पळयलें, काँग्रेसीचें नेतृत्व पळयलें. म्हाका चड उलोवपाचें नाका, तांचे मदीं झगडी चालू आसा. आरजी म्हणटा आमची खरी आमची होम पार्टी म्हणल्यार आतां म्हणल्यार गोंयांक एक तयार जाल्ली, तांकांय कोणाले तरी हें लागलां म्हणल्यार एक कर्स लागला, ते थंय स्प्लीट जावन पडल्या. सो असले परिस्थिती आमचो बा विजय सरदेसाय सोडलो, जो एकच मनीस असो आसा जो आमकां सगळ्यांक बांदून मुखार व्हरपाक शकता. सो ताका लागून आमी गोवा फॉरवर्डाचो साथ दिवपाचो सगळ्यांनी चिंतलां. आनी आतां आसा ते म्हजे पदाधिकारी म्हणटा ते बेश्टे नांवाचे, पण दे आर माय एक्सटेंडेड फॅमिली. हे सगळे म्हजे जे आसा, हे कुडचडे आसा, कुडचडकार आसा, ते म्हजे एक्सटेंडेड फॅमिली. सो आमी सगळ्यांक घेवन हेजे मुखार वतले आनी कितें लोकांचो जो प्रॉब्लेम आसा तो आमी सुटावो करपाचो प्रयत्न करपाना, आमी तो सुटावो करून दितले. इतलेंच सांगून हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयतां. सगळ्या पत्रकार भावांक देव बरें करूं.